माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही सगळी जेली हायली पिली निदोली उठवली कित कोताई अजून देखून निधो नाही उठाय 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 हांव येला तुमचो मोगाचो मारियो. हाय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे हायली जेली पिली न्हिदोली उठोली आहे न्हू सगळीं बरी. आयज धाकटोसो व्हिडिओ केला तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक. ओके आयज आमगेले 8,000 सबस्क्रायबर्स क्रॉस जाले. ओके सो तुमकां जोडून एकल्याक थँक्यू, अ वेरी बीग थँक्यू. आनी देवान तुमचेर बेसांव घालूं इतू मोग तुमी आमकां दाखयली म्हूण आनी 8,000 सबस्क्रायबर्स आमगेले तुमी केले म्हूण तुमकां I thank you all from the bottom of my heart. Okay, and God bless you all. Take care. And अशें कोण मोगान रावया, मोगान भोवया. Okay, चल take care. Joy, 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 torender madar chotta. Joy, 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 torender madar chotta. Madar chodon, ashe gaita. Yago kandolin wazuya moga mandolin. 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 Ek disa ka festa